हे झालं डिसिजन किती झालं बद्दल केबल ऑपरेटरांचे दॅट तो सिनियर लॉयर एक्स जज ऑफ कलकत्ता हायकोर्ट मिस्टर तपन सेन म्हणून आयलो आनी हांगा गोंयांक लागून निहाल कामत आर्ग्यू आनी आमचो एजी आनी दीप शिरोडकर आर्ग्यू ताणें आमचेर बेजिकली स्टे आतां केबल कटिंगाचेर स्टे घालपाचें म्हणून हें केल्लें आनी सो दे वॉन्टेड टू आर्ग्यू सो ताणें जजान ताका सांगलें तूं आपूण स्टे दिना म्हूण तूं आर्ग्यू कर नाल्यार डेट घे म्हणून 18 पॉयंट तो मागीर स्टेटस को हे ते रिजेक्टेड द स्टे एंड स्टेटस को आनी 18 मार्चाक मॅटर दवरलें तांकां एमेंडूय करपाक जाय पूण आतां कितें आसा पळय तें आमकां तें बंचींग तें क्लियर करपाकूच जाय न्ही वॉट एवर आनी तांकां ऑर्डरी हांवें पास केल्ल्यो आहा तांणी ते पयशे भरूंक ना सो तांणी ते पयशे भरपाक जाय आनी कितें उपाय जाल्यार काडपाक जाता मागीर कळ्ळें तुमकां पूण ते सगळे आमचे ओल्ड पोलार नवे पोलार सगळे मागीर ते त्रास जाता सो वी आर फॉलोईंग द प्रोसिजर आमी प्रोसिजर सगळो फॉलो केला तांणी ते कॉश करपाक नोटीस घेतले कांय जावंक ना आनी आतां आमी ते सगळें क्लियर करपाचें हें केलां सो पूण ते मॅटर सबज्युडीस आसा म्हणटात सबज्युडीस आसा म्हणूनच आज सांगलें न्ही सबज्युडीसा वचून स्टे घेवंक जाय न्ही म्हणजे कोर्टान वचून घातले की तुवें कांय करप ना तुमी गेल्या कित्याक आमी कट करता म्हणून तुमी गेल्ले न्ही तुमी थंयच्यान स्टे हाडूंक जाय नाल्यार इंजंक्शन हाडूंक जाय दॅट इज वॉट बट आमी लिगल ओपिनियन आमकां दिला की वी कॅन कट वॉट एवर इट पण सध्या आता सर पळोवपाक गेल्यार म्हणून ताणें आर्ग्यू ते स्टे आनी हाकाच लागून आर्ग्यू करतालो ताका आर्ग्यू ताणें करूंक ना न्ही आर्ग्यू ओके मागीर कित्याक आर्ग्यू करूंक करपाचें न्ही आर्ग्यू कितें म्हणटालो तुम्ही ते पेनल्टी घातलेली कोणी तरी भरपाक कोण पेनल्टी काय भरूंक ना आनी कोणें लायसन्स फी सुद्दां फारीक करूंक ना फॉर्माची बिल फी सुद्दां फारीक करूंक ना मागीर कितें एक्शन घेतलो हांवें एक्शन दिला मरे तांकां दिला मरे एक एकट्याक 3.5 कोटी आनी कितले चालू आहा थोड्यांक डिपेंड अपॉन व्हडले आहा तांकां दिल्या आनी पेनल्टी घातल्या ताणें लायसन्स फी 5 वर्सांची भरूंक जाय प्लस कंपन्सेशन कितें कितें प्रॉब्लम केल्या तांचे भरपाक जाय आनी सेपरेट पेनल्टी घातल्या काडूंक ना म्हणून आज पर्यंत मागीर ते अजून भरूंक ना जाल्यार अजून कांयच भरूंक अरे ताका 15 दीस दिले न्ही ना जाल्यार आमी ते लँड रेव्हेन्यू कोडा प्रमाणे हे करताले न्ही तांचे कडल्यान तांचेर घालचे आनी रिव्यू काडचे पडटा एक्शन घेवपाक आता तुम्ही तोच तेच ताका सांगले सबज्युडीस जर मॅटर आहा तूं पयशे तरी भर मरे मागीर पळया न्ही तोका आतां फायन नाल्यार कितें दिला ते पयशे तरी भर देन वी कॅन थिंक अबाउट इट न्ही तूं एकूय रुपया भरचो ना आनी आमकां कितें करप म्हणटा तूं तांकां तशेंच दवरप लोकांक त्रास न्ही ते आनी 15 दीस दिले तुवें टायम तेका हांव 15 दीस काय दिवं ना आमी स्टार्ट केला सगळें 15 दीस गोंयांत कशें तुमी सगळे कडेन चालू आसा 15 दीस पेनल्टीक लागून Penalty घातला. हेका लागून ना काडपाक बिडपाक 10 दीस दिले तुवें पळोवंक ना ती हय नोटीस ते पळय मागीर एक्शनचं सगळं गोंयभर चालू आसा सध्या इंग आतां चालू करतले आमी आयच्यान चालू करतले आयच्यान चालू काडपाक सगळें क्लियर करपाक सर एक थोडे असले जाल्यार बांदून वयर केले जाल्यार ते बंचाचे बंच पात्रां तशें उपकारना न्ही हय आनी तूं एक पयसो दिवचो ना ते खंयच्यान रेव्हेन्यू लॉसीस जावपा जायना न्ही आमकां आनी तुका कितें आसा ते बुरशें दिसता सगळें आनी इट शूड गो अंडरग्रावंड सगळें अंडरग्रावंड जावंक जाय अंडरग्रावंडाक ताका हें केलां पणजे सुद्दां तांकां अंडरग्रावंड हें आसा सगळ्याक अंडरग्रावंड तांकां कंडक्ट आनी हें करपा एज पूड रायट टू वे ताणें करून घेवंक ना ताणें मागूंक जाय करून घेवंक जाय दे हॅव टू फॉलो इट अप न्ही तें कशें जातलें नाल्यार आतां तुका कशें जाय जाल्यार तूं हांगा येता कोणाक हें करता आनी यू डू इट न्ही फॉर्मां तुजी लोक आनी हें करचो ना न्ही सगळे सुशेगाद आनी ते पयशे भरनासतना चलप आनी ती कंपनी आपली न्ही दुसरी कंपनी काडप एकटो तर आहा तो आपल्या नांवार कांयच करना तर सगळे अशें चॅक करून दवरला ताणें आनी कोणाक उलोवपाक हाडटा तो दुसरे कंपनीज केल्ल्या मनशाक तांचे आमी वी आर टेकिंग इट सिरियसली तांकांय आमी विचारपाचें आहा आयच्यान तुमची ताची परत एक्शन स्टार्ट जातली आजच्यान स्टार्ट जावकूच जाय जातलीच 100% वी आर टेकिंग वी क्लियरींग थोडे तर आमकां करचेच पडटलें बिकॉज हायकोर्टान तांकां दिल्या न्ही आमी तांकां दिलें सगळें करपाक ते पयशेय भरना ते हेय काडना कशें जातलें सो ते म्हणटाले की आमी भरपाक रेडी आसा त्या दिसा मागीर कित्याक भरूंक ना तर कोणें आमी दिला मरे भरा मरे ते तरी भरा न्ही पयशे तरी ते म्हणटा चड पयशे जाल्यार कशें जातलें इतलीं वर्सां तुमी भरूंक ना न्ही तुवें भरपाक जाय अशें वन टायम भरूंक जाय की अशें आतां अरे ते कितें तरी भरपाक तुवें आमचे कडेन तूं कांयच भरपाक तयार ना कशें जातलें तुका दिल्या न्ही ऑर्डर तुवें आमकां लेटर तरी करपाक जाय तें कांय करूंक तयार ना कांयच रिप्लाय ना तूं खंय कोर्टान जाल्यार कोर्टान भर मरे वरांनी तूं कोर्टान घाल कोर्टान भर आमकां कांय प्रॉब्लम ना